Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. गोयात म्हाका दिसता हेल्थ इमर्जन्सी, फायनान्शियल इमर्जन्सी आणि लॉ अँड ऑर्डराची इमर्जन्सी असा असे पळोवपाक मेळटा. जुजे फिलिप डिसुजा ताणें कशा पद्धतीन सांगलें की आपल्या भावाक त्या हॉस्पिटलांत पिवपाक सुद्दां उदक सारकें मेळनाशिल्लें, नळाचें उदक कोण तरी हाडून दितालो. थंय कंप्लेनी खूब येतात, जेवण सारकें ना म्हणटात, जेवपाक सारकें मेळना. कोवीड सेंटरां आसात आज वेगळेवेगळे कडेन, थंयचेय लोक बोवाळ मारतात, फोन मारतात आमकां आनी सांगतात हांगा कितें आमकां हाडून हांगा उडयल्या, कांयच परिस्थिती सारकी ना. फायनान्शियल स्टेटस कितें आसा ताजेर एक वायट पेपर काडलो, पीपल कम टू नो, कोणाकय जाय जाल्यार सजेशन्स करपाक मेळटा. दुसऱ्या वर्षान भुरग्यां कडेन मोबायल ना म्हणटा, म्हणजे भुरग्यांचें अशें जालां की म्हजे कडेन मोबायल ना, बाकीच्या भुरग्यां कडेन मोबायल आहा, ते तुका सगळें करतात, तो भुरगो डिप्रेशनां वता. अशी आज परिस्थिती ह्या ऑनलायन एज्युकेशनाचेर आसा. आनी म्हाका दिसता आतां हो ही सुसायड जाल्या ताजेर सुद्दां रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करपाची गरज आसा. कोणा लागून सुसायड जालो?